Safatoru de tana kalsantle udgar sotta Aichadi sakşe sorbuzot toka Dunya de betuita Duka borita statena moshe bitor suskar sotta Au kotola kite korce Dunya cerut patio drauce Sokoštani sotatoka, uskja kotit sotatoka, kušal porat sotatoka, sogle korit sotatoka. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावीन आमेन. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, देवाच्या उल्याक होयकार दिवन क्रिस्ताक गोवायकी दिवंक आमकां आयच्या दिसाक आपोवणें केल्लें आसा आनी देव आमकां दर एकल्याक पवित्र स्नाना उदेशी आपयता आपल्या पुताचे गोवाय जावंक म्हणटोच आमी ह्या आमच्या देवाक मारये भशेन व तोमासा भशेन होयकार दिवंक गरजेचें. ही आसा हांव देवाची चाकून, हो आसा हांव देवाचो चाकोर जावं म्हजे सवेन तुज्या उतरा प्रमाणे हो आमचो जबाब जावंक जाय. पूण साबार फावटी आमच्या जिवितांत कोश्टांक फुडो करूंक पडटा देखून देवाच्या उल्याक होयकार दिवंक आमी फाटीं सरल्या आनी संवसारी उल्याक होयकार दिवन आमी फुडें गेल्यांत आनी हे उद्देशी देवा मुखार आमी जायतीं गुन्यांवकार जाल्या. ह्या वेळार ह्या आनी हेर साबार चुकीचो उगडास करून देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणे मागून ह्या मिसांत भोक्तीपणी वांटो घेवंक तयार जावया. देवाचेच काकलुती कुलो करून सगळीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोरपोदविदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांनी चारून वायट आदारून बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. हे बसोच बागेवन सुदांच आंकवार मरी सगळ्या देवदूतां आनी भोगतां आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपोदविदार देव आमची काकलूत करूंक आमची पातकां भोगसूंक आमकां सगल्यांक सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Somiaka kut kor, somiaka kut kor, Kristaka kut kor, Kristaka kut kor, somiaka kut kor, somiaka kut kor. प्रार्थुया. हे नविनाची मांडावळ करतल्या ह्या वाड्या पासत आमी ह्या मिसांत मागतल्या बागा प्रायल रेल्वे स्टेशन आनी बुटे देवान ह्या वाड्यांत रावतल्या भावा भयणांचेर आपलो शुभाम आशिर्वाद घालूंक आनी तांकां सूर वायट विघ्नांतली निवारूंक खेरीत भाशेन ह्या मिसांत मागुया. सोरपोदविदार आनी सासणाच्या देवा आमचो बाबाच बरो मोसो आनी मोग जोडोय आनी तुवें बासायलां तें जोडूंक आमकां फावो जावच्याक तूं फरमायताय ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटोय. हें आमी मागताव आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन.
भागिवंत पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, तुमची भावना जेजू क्रिस्ताची भावना जावन दी. तो देवाच्या स्वयंभाचो. तरी ताणें ही देवाची गोट आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जिवन त्या वनोदीक तो खालतो जालो. मोरोपर्यान आनी खुर्सार मोरोपर्यान खालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार, संवसारांत आनी पातालांत आसलोल्या सगल्यांनी जेजूच्या नांवाक दिमी मोडची आनी देवा बापाक महिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त इस्वोर म्हूण सगळे रचनेन परगोडचें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. व्हडले सोबेन सोरेस्परा तुजी स्तुती आमी करतल्या. सगळीं म्हणुया. व्हडले सोबेन सर्वेस्परा तुजी स्तुती आमी करतल्या. सोरेस्पराची भोक्ती करतल्या मुखार म्हज्यो आंगवण्यो पालतलो. गरिबांक दादोशी जायसर खावंक जेवंक मेळटलें. सोरेस्पराक सोदतात ती ताका वाखाणटली. ताची काळजां शांतीन जिवन सदांकाल. जबाब. व्हडले सोबेन सर्वेस्परा तुजी स्तुती आमी करतल्या. सगळीं प्रितूम शेकांचेक सोरेस्पराचो उगडास करून ताचेशी परतून येतली. सगळीं राष्ट्रां मेळून ताका पांयां पडटलीं. कित्याक सोरेस्पोर राजवट चलयता. राष्ट्रांचेर पदवी चलोवपी एकलोच तो. ताका पांयां पडटले संवसारांतले सगळे व्हड व्हड मनीस. जबाब. व्हडले सोबेन सर्वेस्परा तुजी स्तुती आमी करतल्या. आनी म्हजो आत्मो ताचेर खातीर जियेतलो. म्हजीं भुरगीं बाळां ताची चाकरी करतलीं. फुडल्या पिणकाक सोरेस्पराची खबर परगडटली. अजून जल्माक येवंक नासलेले पोरजेक ताचें बरेंपण अशीं गाजयतलीं. हें सगळें केलां सोरेस्परान. जबाब. व्हडले सोबेन सर्वेस्परा तुजी स्तुती आमी करतल्या. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy. कुश्टतल्यान तुमी, बार वायटल्यान तुमी, म्हजेशी येयात सगळीं. हांव एकलोच सगल्यांक तुमकां शांती समाधान दिता. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका पोरमोणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. बरोबर जेवणाक बसलोल्यांतल्या कोण एकल्याक जेजून म्हणलें, देवाच्या राजान जेवणाक बसत तो सुभागी. पूण ताणें तांकां सांगलें, कोण एकल्या मनशान एक व्हडलें रात जेवण केलें आनी जायत्या लोकांक आपयलो. येयात, सगलें तयार जालां अशें आपयल्ल्यांक वचून सांगूंक जेवणाचो उगोत जातूच ताणें आपल्या चाकरांक धाडलो. पूण सगळेच एक सारके निभा दिवंक लागले. एकल्यान म्हणलें, हांवें बाट विकतें घेतलां, तें म्हाका वचून पळोवंक जाय, देखून म्हाका बोगूस म्हूण उपकार मागता. दुसऱ्यान म्हणलें, हांवें पाड्याचीं 5 जोतां विकतीं घेतल्यांत, ती तपासूंक वेता, देखून म्हजें वायट धरिनाका म्हूण उपकार मागता. तिसऱ्यान म्हणलें, हांव लग्न जालां म्हणटूच म्हाका येवंक जायना. हे सगळे चाकरान परत येवन आपल्या दोनयांक कोडीत केलें.
तेन्ना जीव पिंडोळून गोरकारान आपल्या चाकरांक सांगलें, नगराच्या वाटा तिंट्यांनी वेगी वच आनी गोरिबांक, पांगड्यांक, कुड्ड्यांक आनी तोंट्यांक हांगा घेवन ये. मागीर चाकरान म्हणलें, दोनया तुवें कोर म्हणलेलें तें केलें, तरी आसतना आनिकूय सुवात आसा. आनी दोनयान चाकरांक सांगलें, रस्त्यांनी आनी ओडपांनी वच आनी म्हजें घर भरता तशें लोकांक भितर येवंक बोळ कर. आपोयल्ल्या भितरलो एकलो तरी म्हजें जेवण चाखूंक पावचो ना म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगतां. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमाने. वाकडणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणानो, जेजू स्वर्गार सोडून वयचे आदीं आपल्या शिसांक अशी आज्ञा दिवन संवसारांत पाठयतात. माथेवाच्या शुवर्तमानांत 28वी वळींत 28वी अवेस्परान 19वी वळींत मेवता. म्हणटूच वचून सगल्या राष्ट्रांक म्हजें शीस करात. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवीन तांकां स्नान दियात आनी हांवें तुमकां दिल्यात त्यो आज्ञा तांकां शिकयात. हे शीस न्हयच फकत 12 जाण, बगोर आमी सगलीं जीं कोणें पवित्र स्नान घेतल्यांत आनी क्रिस्ताक नेसल्यांत. प्रितीच्या भाव भयणानो, पूण हे आपोवण्यांक होयकार दिवंक सोंपें न्हय, पूण जाय तें आगवड. आनी हाकाच लागून जेजू माथेवाच्या शुवर्तमानान 16व्या अवेस्परान 24वी वळींत अशें म्हणटा, जो कोण म्हजो पाटलाव करूंक सोदता ताणें आपणाची कुशीची वाट सोडची, आपलो खुरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. ह्या आव्हानांक तर आमी फुडो करूंक भियेताव. कोश्टाची वाट तांकूंक आमी सोदिनाव. जेजूचो पाटलाव करूंक आमी सोदिनाव जाल्यार आमचो कायदो शुभ वर्तमान परगटपाचो तो आमी करिनाव जाल्यार भाग्योन पावलू कोरींतकारांक पयली चीट बरोवन 9व्या अवेस्परान 16वे वळींत म्हणटा, म्हजें कोटा. प्रितीच्या भाव भयणो, भाग्योन पावलू जो आदीं क्रिस्तांवांक पिडापीट दितालो आनी आदीं क्रिस्तांवांक क्रिस्ती धर्माचेर आड झुजतालो, तांकां जिवेशी मारतालो, तांकां दुमाळो दितालो, तोच भाग्योन पावलू जेन्ना जिवोन जेजूचो दर्शन ताका मेवलें, जिवोन जेजूचो खरो अनुभव ताका मेवलो, क्रिस्ताचो ताळो ताच्या कानार सादलो. क्रिस्तान ताका म्हणलें, सावलू सावलू कित्याक तूं म्हाका पिडापीट दिता. तेन्ना पावलू सावलू म्हणटा, तूं कोण सायबा? आनी तेन्ना जेजू म्हणटा, हांव क्रिस्त, तूं म्हाकाच पिडापीट दिता. आनी असल्या जेन्ना जेजू ताका असल्या जबाबान म्हणटा तेन्ना होच भाग्योन पावलू ताका दर्शन मेवता तेन्ना आपलें जिवीत तो बदलता. ह्या आपोवण्यांक ताका खरी कुशालकाय फावो जाता. आनी ह्या आपोवण्या उद्देशीं तोच म्हणटा गालेशकारांक बरयल्ल्या दुसरे चिटीन 20व्या अवेस्परान, हांव जियेता तो हांव न्हय पूण क्रिस्त म्हजें सवें. आतां क्रिस्तांवांक दुमाळो दिवपी भाग्योन पावलू क्रिस्ताक साक्षी दिवपाक भायर सरता. आनी हाकाच लागून तो म्हणटा दुसऱ्या कोरिंतकारांक बरयल्ले चिटीन 5व्या अवेस्परान 14वे वळींत, क्रिस्ताचो मोग म्हाका थार दिना. मोगाळ भाव भयणो, भाग्योन माथेवाच्या जिवितांत आमी नदर मारया. भाग्योन माथेव 2 वसूलदार आसलो. जुदेवाच्या समाजान 2 वसूलदारांक लोक लेखी नासलो. दर एक 2 वसूलदार 2 वसूल करपाचो होक विकतो घेताले आनी जितले ते दोंड एकठांय करताले तितलेय ते आपणाक दवरूंक शकताले. तांकां लोक नागोवणे परी लेखताले. आनी असले वेळार माथेवाक जेन्ना जेजू आपयता आनी जेजू म्हणटा म्हजे पाटल्याने, तेन्ना ह्या जेजूच्या आपोवण्यांक माथेवाक 8वेच तरेची कुशालकाय दिसून येता. आनी हाकाच लागून माथेव सगळें सांडून दिता. आपले आसले नासले, आपली गिरेस्तकाय, आपली दुडू सगळें सोडून दिता आनी आपलें आख्खें जिवीत क्रिस्ताक समर्पण दिता आनी क्रिस्ताचो पाटलावदार जावंक पावता. आनी अशें मार्तीरपणाचें मरण क्रिस्ता खातीर भोगता. तेच बरोबर मोगाळ भाव भयणो, भाग्योन तोमास आमचो आस्कारी जाचे
नोवेनांत आमी वांटो घेता आनी ताचे पुर्बेक आमी तयार जाता. होच बाग्योन तोमास क्रिस्ताचो पाटलावदार आसलो. आनी पाटलावदार कसलो? काळजीदारपणाचो. आनी हाकाच लागून ताणें अशें म्हणलोलें जुवांवाच्या शुभ वर्तमानांत 11व्या वेस्परान 16वी वळींत तोमासान अशें आपल्या सांगात्याक म्हणटा, आमी वचुया ताचे बरोबर आनी आमी मरुया. पूण असलो वेळ जेजूच्या मरणाचो वेळ पावलो तेन्ना तोमास जेजूक सांडटा. तो भियेता आनी ते सगळे शीस कुशीन सरून वेतात. तोमास जेन्ना जेजू जिवोवन जाता आनी तोमास जेन्ना आसोना तेन्ना शीस तोमासाक सांगतात, जेजू आमचो स्वामी खरेंच पुनर्जिवन जाला. पूण तोमास कसोच सत मानिना. तोमास दुबावता जेजूच्या पुनर्जिवणपणाचेर. पूण जेन्ना जेजू खूद तांच्या कुडांत येता आनी तोमासाक म्हणटा, तुजो हात म्हजे कुशींत घाल, तुजें बोट हांगा हाड आनी म्हज्या कुशींत घाल. आनी अशें तोमासाक जेन्ना जेजूचो खोल अनुभव मेवता तेन्ना तोमास अशें उद्गारता, म्हज्या देवा आनी म्हज्या सोम्या. जुवांवाच्या शुभ वर्तमानांत 20व्या वेस्परान 28वी वडींत हें आमकां स्पोर्ट्स जाता. प्रितीच्या भाव भयण, होच तोमास जेन्ना जेजूचो खोल अनुभव मेवलो, हो भावार्थ ताका मेवलो तेन्ना होच तोमास आपली भूंय सोडटा, आपली खासा देश सोडटा आनी भारताचे भुमीर येवन हीच खरी खुशालकाय, हेच खरें आपोवणें आपल्या जिवितांत जियेता, दुसऱ्यांकूय जिवोवंक संदी दिता आनी हे भशेन मार्तीरपणाचें मरण तो भोगता. प्रितीच्या भाव भयणो, आयज बाग्योन तोमासाच्या 5व्या नोवेनांत आमी आमचें पावल मारता. आनी आयच्या नोवेनाचो विशय सोबीत आसा आनी तो म्हणल्यार देवाच्या उल्याक होयकार दिवया. बाग्योन तोमासा भाशेन जेजू क्रिस्ताचे साक्षी जावया. देवाच्या उल्याक होयकार दिवया आनी बाग्योन तोमासा भाशेन जेजू क्रिस्ताक साक्षी दिवया. आयच्या वाचपाचेर आमी थोडो भोव नियाळ करुया. आयच्या पयले वाचपान बाग्योन पावलू फिलिपकाराचे चीट बरोवन जेजू क्रिस्ताच्या जिविताची तांकां थोडी भोव म्हायती दिता. कोण भाशेन जेजू क्रिस्त देवा बापाच्या उल्याक होयकार दिलो आनी देवा बापाच्या उल्याक होयकार दिता आसतना ताका सोंपें जावंक ना. देवाचें सैम ताका सोडचें पडलें, कोश ताका भोगचें पडलें. तरी आसतना ल्हानवीक जालो, कित्याक देवाची खुशी तर ताणें पाळलोली. आपल्या जिवितांत जायतें बरेंपण भोगचें मेवतलें आसलें आनी ताकाच लागून जेजू देवाचें सैम सोडून मनशाचो आकार घेता आनी हे उद्देशी देवाची खुशी पाळटा. आपल्या जिवितांत देवाक होयकार दिल्ली ही बासावणी आपल्या जिवितांत शार्ती पावयता. मनशांक पातकांतली सोडोवचें कार्य तो शार्ती पावयता. हे भाशेन बाग्योन पावलो तांकां म्हणटा, तुमची भावना क्रिस्ताची भावना जावं दी. म्हणजे देवाच्या उल्याक तुमी होयकार दिलो जाल्यार ह्याच भाशेन क्रिस्ता भाशेन तुमकांय पुनर्जिवणपणाचो मुकूट फावो जातलो. तशेंच मोगाळ भावा भयणांनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता तेगा मनशां आमच्या दोळ्या मुखार दवरल्यान जेजू ह्या सुर्गींच्या राजाच्या जेवणाची खबर करता आनी देव ह्या तेगा मनशांक आपयता आनी तेगाय मनशां एक एकली कसली निबां दिवन देवाच्या उल्याक न्हयकार दितात. ती पयलो म्हणटा, हांवें बाट विकतें घेतलां तें म्हाका वचून पळोवंक जाय. पूण कोणूय प्रितीच्या भाव भयणो बाट विकतें घेवचे पयलीं चवकशी करिनासतना रावतलो काय? दुसरो म्हणटा, हांवें पाड्याची 5 जोतां विकतीं घेतल्यांत ती तपासूंक बेता. पूण प्रितीच्या भाव भयणो कोणूय तपाशिनासतना 5 पाड्याची जोतां विकतीं घेतलो काय? आनी तिसरो म्हणटा, हांव लग्न जालां पूण हांव लग्न जालां म्हणटच हाणें आपले घरकान्नीक देवाशी व्हरून तिकाय तारण मेळोवचें करूंक जातालें. पूण ह्या तेगायनी कसली निबां दिवन देवाच्या उल्याक होयकार दिवंक ना. परतेंच जाल्यार न्हयकार दिलो आनी अशें आपणाचेंच निसणटण करून घेतलें. प्रितीच्या भाव भयणो, देवाचो आवडो आसलो तो म्हणल्यार आपल्या भुरग्यांनी आपलो जीव सांबाळलोलो, आपल्या भुरग्यांनी आपलो जीव राखलोलो. आनी कशी ती आपलो जीव सांबाळटलो आसली काय, आपलो जीव कशी ती राखतली आसली काय, सगळें आपलें ध्यान मन देवाचेर
आनी ताच्या उल्याचेर घातलोलें तेन्ना जाल्यार ती आपल्या जिवितान येशवोन जावंक पावतली आसली. ती आपल्या जिवितान कोरी कुशालकाय मेळोवन घेवंक पावतली आसली. पूण ना, ताणें अशें करूंक ना. आनी हाकाच लागून देवाच्या उदारपणान दितोली सगलीं देणी घेवचे बदलेक देवाची कृपेचीं दारां बंद करून घेतली. प्रितीच्या भाव भयणो, पवित्र स्नाना वरवीं देवान आमकां एकल्याक आमचें नांव घेवन आमकां आपयल्यांत. आनी कितें करूंक? आपल्या पुताक गोवायकी दिवंक आनी जायते ओतमे साल्वार करूंक. तर खंयसर आमच्यान क्रिस्ताचे गोवाय जावंक जाता काय? पयले सुवातेर प्रितीच्या भाव भयणो, आमच्या कुटुंब जावन आसा एक मुळावी शाळा. बरें आनी वायट कितें तें आमी कुटुंबांतूच शिकूंक येता. आनी देखून दर एक कुटुंबाच्या वांगड्यांनी आपल्या जिवितांतल्यान आपल्या कुटुंबान बरेंपण शिपडावंक बरेंपण विस्तारूंक जाय. घोव बायलेन जेन्ना लग्न संस्कार जातात तेन्ना बासावणी दितात. सुखान दुखान पिडेन भलायकेन तुका विस्वाशी रावतलो, सगल्या म्हज्या काळजान तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता. आपल्या असले बासावणेक विस्वाशी ती रावंक जाय. आपल्या भुरग्यांक देख जावंक जाय. देवाचे भिरांतीन आनी पेल्याच्या मोगान आवय बापायन पयलें वाडोवंक जाय आनी भुरग्यांक आपल्या देखींतल्यान ह्याच वाटेन तांणी चलोवन व्हरूंक जाय. भुरगीं जेन्ना चुकतात तेन्ना भुरग्यांक शिडकावणी दिवंक विसरूंक फावना. तेच बरोबर तांकां निटायेर हाडूंक वावरूंक जाय. भुरगीं मागतात तितलें हाडूंक दिवंक जायना. जशे भशेन देव बाब आमी मागता देवा लागीं, पूण देव आमकां गरज तेंच दिता. गरज ना ती वस्त केन्नाच दिना. कित्याक ताका जाय आपलीं भुरगीं बऱ्या मार्गार पावलोलीं, आपलीं भुरगीं कुशाल आसलोलीं. हाकाच लागून देव आमकां गरज तितलेंच दिता. अशेंच तरेन आवय बापूय आपल्या भुरग्यां सवें बरें तेंच दिवंक गरजेचें. मोग हुस्को एकामेकाचें बरेंपण आपल्या भुरग्यांक सवें वेळ दिवंक जाय. आनी अशे तरेन भुरग्यांची वाड बरी भाशेन करूंक पावतली. अशे तरेन जेजूक गोवाय दिवंक भुरग्यां सवें दिवंक पावतली. तेच बरोबर भुरग्यांनी आपल्या आवय बापायक रेस्पेतान वागूंक जाय. तांच्या कोश्टा आडकोळ्यांक वेळार तांकां सांगात दिवंक जाय. त्यागीक आनी कोश्टी जिविताक तांकां वालोर दिवंक जाय. तांचे कोश्ट दूख वाडोवंक फावना. आनी अशे तरेन जर दर कुटुंब संवसार दाखयता ती वाट न्हय, पूण देव दाखयता ती वाट चल्ली जाल्यार खरेपणी देवाच्या उल्याक ती होयकार दिला. आनी होयकार दिला म्हणटच क्रिस्ताक आपल्या जिवितांतल्यान ताणें परगट केला. आनी जेन्ना क्रिस्ताक गोवाय दितात जाल्यार ह्या कुटुंबाक देव खरेपणी आपल्या आशिर्वादान भरतलो. हो कुटुंब जर दुसऱ्यांक नमुनो जाता जाल्यार देव ह्या कुटुंबाक सदांच सोर वायटा विघ्नांतल्यान निवारतलो आनी राखतलो. ह्याच खातीर दर एक कुटुंबान बरेपणाचो रस्तो ताकून क्रिस्ताक गोवायकी दिवंक भोव गरजेचें. दुसरे सुवातेर प्रितीच्या भावा भयणांनो, आमच्या समाजान क्रिस्ताक आमी गोवायकी दिवंक देव आमकां आयच्या दिसाक उलो करता. कोरोना व्हायरस हें आमी जाणाव. ह्या उद्देशी जायत्या लोकांच्या जिवितान गंभीर तशीच वायट परिस्थिती उत्पन्न जालोली आसा. जायतो लोक पिडेंत कश्टवता. जायतो लोकांचे हालावाल जाल्यात. जायतो लोक भुकेन मरता. जायतो लोक तांकां जायते वायट तरेन ती आकांताक पडलोलीं आसात. आनी असल्या वेळार प्रितीच्या भाव भयणो, तांच्या गरजे आकांताक पावूंक आमचो क्रिस्तांवांचो कायदो, तांच्या गरजे आकांताक पावूंक आमच्या क्रिस्तांवांची जबाबदारी. आनी कितें भशेन 25 ह्या म्हयन्या ऑक्टोबराच्या म्हयन्यांत ह्या वर्साक आमच्या गोंयच्या तरणाट्यांनी आपणा कडेन आसलोले ते विकून दुसऱ्या कुटुंबांक ती पावली, जे गरजेवंतांक ती पावली. घरांनी जायते आपणा लागीं आसलोले ते विकून जायते जावं तांदूळ, जावं साकर, जावं तेल हें सगळें विकतें घेवन जायत्या अनाथांच्या, जायत्या जाणट्यांच्या घरान, जायत्या गरजेक सांपडलेल्या भावा भयणांक पावयलें.
खिरीत भशेन ह्या तरणाट्यांचें आमी कौतुक करची गरज आनी असली संवय आमच्या काळजांनी खोल रिगोवची गरज. कित्याक असली संवय तर आमी रिगयली जाल्यार खरेपणी गरजे आकांताक सांपडलेल्या भाव भयणांक तर आमी पावली जाल्यार आमी खरेपणी क्रिस्ताक गोवायकी दिवंक पावतली. आनी जेन्ना आमी दिता तेन्ना आमी हांसतें मुखामळ घेवन दिवची गरज. कित्याक भाग्योन पावलू दुसऱ्या कोरिंतकारांक बरयल्ली चिटीन 9व्या अभेस्परान 7वे वळेन म्हणटा, जें कितें तूं दिताय तें हांसत्या तोंडान दी, कित्याक जो कोण हांसत्या तोंडान दिता ताचो देव मोग करता. प्रितीच्या भाव भयणींनो, जें आमचे लागीं आसा तें सगळें आमचें न्हय, तें कितेंच आमचें न्हय, बगर देवान तें आमकां उदारपणान दिल्लोलें आसा. आनी देवाक जाय तें आमकांच दवरूंक न्हय पूण दुसऱ्यांक दिवंक. आनी जेन्ना आमी दुसऱ्यांक दिता तेन्ना खरेपणी देवाचो आशिर्वाद आमकां फावो जाता आनी देव आमकां दुपेट तरेन फारीक करूंक पावता. देखून मोगाळ भाव भयणींनो, समाजांत जंय जंय गरज आसा थंय थंय क्रिस्ताक आमी गोवायकी दिवंक फावो. तिसरे सुवातेर प्रितीच्या भाव भयणींनो, गोंयचे भुमेर मारेकार दीस आयलोले आसात. सरकार आपणाच्या फायद्या पासत जायते गोंयचें रूप विद्रूप करूंक सोदता. जायतीं पावलां वायट पावलां मारता. लिपचोरया मैदानीर गोंयचें रूप गोंयच्या भुमेर आक्रमण करता. कोळसो डबल ट्रॅकिंग करून गोंयचें आनी गोंयकाराची वाट लावंक सोदता. प्रितीच्या भाव भयणींनो, देवान आमकां सोबीत सुंदर हें गोंय दिलोलें आसा. शेतां माडांनी दर्या सागरांनी जायते 5-4 झाडां दोंगरांनी हें आमकां निटोवन आमच्या हातान दिल्लें आसा. आनी देवान आमकां हें दिलां आनी आमकां ह्या भुमेचेर अधिकार दिल्लो आसा. आनी देवान हो अधिकार दिला न्हय आमकां जाय ते भशेन हो अधिकार वापरलेलो, पूण देवाक जाय आपणाक जाय ते भशेन हो अधिकार आमी वापरलेलो. पूण हे गोंयचो सरकार देवान दिल्लो अधिकार आपणाक जाय ते भशेन वापरतात. आनी जर तर आमी तांकां सांगात दिलो, आमी तांच्या ह्या वायट कर्तुबाचेर निशेध मारिना, आमी आमचो ताळो उबारिना, आमकां आमचो होक आमी तर उबारिना जाल्यार, आमचो होक तर आमी जियेना जाल्यार, तांचे निशेध मारिना जाल्यार आमचे मदें आनी ह्या सरकारा मदें कसलीच अंतर आसची ना. प्रितीच्या भाव भयणींनो, आमकां आमी तर झुजोनात जाल्यार आमी जेजूच्या गोवाय जावंक पावना. क्रिस्त सदांच ह्या संवसारांत आयलो जाल्यार वायटाचेर झुजून, आनी क्रिस्तान सदांच वायटाचेर निशेध मारलो. आमी क्रिस्तांवां, आनी क्रिस्तांव म्हणटच उगडास दवरची गरज की आमी दुसरो क्रिस्ता भशेन आमी ह्या समाजांत निशेध मारूंक जाय. जंय जंय वायट घडटा, जंय जंय चूक घडटा थंयसर आमी निशेध मारूंक जाय. जर तर आमी हें करिना जाल्यार आमचें घोटा. जर तर आमी हें शुभ वर्तमान ह्या जाग्यार जियेना जाल्यार आमचें घोटा. देव आमकां केन्नाच बरेपणान भरचो ना, बगर आमचेंच निसंटन जातलें. जर तर आमी गोंय सरकाराच्या हातीन दिलें, तांकां जाय ते भशेन चलोवंक दिलें जाल्यार आमचेंच वायट आमकांच मागून घेवंक पावतलें. देखून प्रितीच्या भाव भयणींनो, गोंय सरकाराच्या हातान दिवंक ना, पूण देवान आमकां दिलां, आमकां बरे भशेन हें गोंय राखूंक आनी सांबाळूंक. जर तर आमी गोंय राखलें, आमचें गोंय सांबाळलें जाल्यार जें वायट घडटा ताचेर निशेध मारलो जाल्यार खरेपणी आमकां तशेंच आमचे फुडले पिळगेक ह्या गोंयचें बरेंपण पळोवंक फावो जातलें. प्रितीच्या भाव भयणींनो, देवाच्या उल्याक होयकार दिवन भाग्योन तोमासा भशेन आमकां जेजू क्रिस्ताक साक्षी दिवंक आपोवणें केलां जाल्यार हें आपोवणें आमचें जिवंक काळजीदारपणाचो आत्मो ह्या मिसांतल्यान भाग्योन तोमासाचे मजतीन आमकां सगल्यांक मागुया. रावया. देवाच्या उल्याक होयकार दिवंक सोंपें न्हय, जायतें आगोड, बगर पूण देवाचो आदार आसल्यार हें आमकां सगळें सोंपें जाता. ह्याच पासत होच देवाचो आदार ह्या थोड्याशा मागण्यांतल्यान आमकां मागून घेवया. मनशा मदलो मनशा खातीर व्हडत्या देवान निवडलेलो याज्ञिकांनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान आपलें मुन्यारपण फुडें व्हरूंक आपलो फावो जाल्लो देव अनुभव पोरजेक दिवंक बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर.
पाप साहेबान हालींच भायर काडलेल्या दाखल्यांत फ्रॅटेली तुती राजकारण म्हत्वाचो भाग म्हूण सांगता. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी सामान्य लोकांच्या बरेपणाक वावरूंक बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक, आमची काकूट कोर. देवाचो उलो आमच्या कानार पडूंक आमी मागण्यांक आनी हेर धर्मीक रितींत वांटो दिवंक गरज. आमी मागण्यांतल्यान देवाच्या उल्याक होयकार दिवंक बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक, आमची काकूट कोर. जायतीं भाव भयणां देव धोर नासलेल्या परी जियेतात. जिविताच्या आडकुल्यांनी वो वांकडे समजुणेक लागून कातोलीक धर्म सोडून दुसऱ्या जम्यांनी भितर सरल्यात. ताणें देवाच्या उल्याक जाप दिवन परतून येवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक, आमची काकूट कोर. हे वेळार थोडोसो वेळ उगीच रावून आमकां जाय तें देवा लागीं मागुया. भो सुर्गींच्या बापा, भाग्योन तोमासा भाशेन तुज्या पुताक गोवायकी दिवंक आमकां जण एकल्याक नांव घेवन आपयताय. तुजी खुशी पाळूंक ह्या संवसारांत तुज्या पवित्र आत्म्याचो उजवाड, तुज्या पवित्र आत्म्याचें काळजीदारपण आमकां फावो कर. आनी ह्या उद्देशी सदांच तुका जाय ते भशेन आमी जिवन तुका मानता ते परी आमचें जिवीत सारूंक तूंच आमकां शिकय आनी वाट दाखय. हें मागणें करता हांव तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. Deva utor ami घेतला, ताका आमी sabab दिला. Sabab जावदी जिविताचो, मोगान केल्ले भेटवणेचो. बापा तुझे उतर मागता, मोगान तुका जिवीत भोगता. बापा तुझे उतर मागता, मोगान तुका जिवीत भोगता. म्हज्या बाबा भयणानो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपूत बेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र शुभेच्छा दाबाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोहिमेवून देवा आमच्या बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्यांचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल. अशें आमचे सेवे वरवीं तुका अदीक मोहिमा आमी दिवंक पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपोत बेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सोबा पवित्रायची खुणां जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्याक आनी सर्गीची शिकोवण सगल्या मनशांक परगट करच्याक तुवें ती धर्मदुताचे बुनयादीर तीर आनी गोट बांदून दवरल्या. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गींच्या दोलबारां सांगाती संतोशान तुजी स्तुती गायता. Povetr, dolbaraco, सर्वेस्परतो, sorganie संसार borniat, tuża wojmować, pod sorgę to kazoj zoj, pod sorgę to kazoj zoj. Od sorge tu kazuj
uksorge tuka soy soy, uksorge tuka soy soy, uksorge, uksorge, uksorge tuka soy soy. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्च घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची कांस, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें मोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशे पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट आमी परगटुया. सोमया जेजू Jesu melo shivot sala, Jesu shivot sala, Jesu novian etolo, novian etolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सोडबुणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतोल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणांचो बोरवांचो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबां भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखार मोड पडयोंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिये देवाचे माये संगाती, भाग्यवंत जुसे तिचो पोती, भाग्यवंत दोरमदूत, भाग्यवंत तोमे आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भोगत्यां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपरान सर्वोद वेदार बापा सर्वुंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. प्रितीच्या भावा भयणांनो, देवाच्या उल्याक होयकार दिवन क्रिस्ताचे साक्षी आमी जावंक वावरूंक आमकां जेजून शिकयलें प्रार्थना म्हणटा आसतना देवाचो आदार सगल्यांक मागुया. आमचे बापा स्वर्गीय, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता जशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणी पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली विघ्नांतली आमकां निवार.
दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबुंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो वर्षान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सूर पातकांतली सुटोय आनी सूर आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाची दिश घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान आनी मोगान सांबाळ जो जियेता आनी राजभोग चलयता सासणाच्या सासणांक. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कोर. देवाचे शेडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कोर. देवाचे शेडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती. शिडेचेर जेवणान आपयल्यान सोकली आमी सुभागी. सुम्या तुमचे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. मोगडा जेजू तूं भो पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक हांव तुका संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या कारसांत ये. तूं म्हज्या कारसांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटतां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. मागणे सौबरदारा आनी काकूतसारा देवा तूं आख्खे रचनेचो तूं पुरमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्टांतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोनवालायेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणाक काल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो तें बॉल शक्ती मेलचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तल्या विद्यार्थ्यांक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परचेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सिम्या वरवीं. आमेन. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फळ फावो जावं. ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनोज्जीवणपणांत वांटो मेळ्ळा. तर जे कुणे रुपान आमी समोरबून घेतला
ते ह्या जिवितान स्वतान आनी स्वर्गार सुपूर्णायन आमकां मेळोशी कोर क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सर्वीस बाबा बुडांदू, आयज आमचो नोवेनाचो 5वो दीस देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक आनी परबेक तयार जावंक आदार केला आमकां फादर मिलाग्रीस फेर्नांदीस, जो वेर्णेचे फिरगोशेंत पातकूर कसो वावुरता. ताका आमी दिनवासतना ताच्या याज्ञिकी मुणयारपणाचेर देवाचो उपूट आशिर्वाद आमी मागता. तशेंच दिनवासता आयच्या मिसाची मांडावळ करूंक आदार करतल्या बागा प्रायल रेल्वे स्टेशन बुटें हातूंतल्या आमच्या फिरगोज गवडीक सोबेच्या वांगड्यांक आनी दुसऱ्यांकूय देवान तांचेर आनी तांच्या कुटुंबांचेर आनी दर एका ह्या वाठारांत रावतल्या वांगड्याचेर भाग्योंतोमेचे विनवणेन सुबा आशिर्वाद फावो करचो म्हूण आमचें मागणें. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोरपूत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Tome tu apostla, Casaulicia ascaria. Satome tu apostla, Casaulicia ascaria. Amco patron tu kakela, pautu amca canta. Amco patron tu kakela, pautu amca canta. भाग्योंतोमे आमचे पासोत विनोती कोर. Cristacio basaunio amca favo sauncha. प्रार्थुया सर्वेस्परा आमचे बापा, भाग्योन धर्मदूता तोमासाचे परबी दिसा ही आमचे प्रार्थोन दोईन मानून घे. तुज्या पुताची शिकोवण घेवंक आमची काळजां उगड आनी बाबारचा आड दुबाव आमचेर उपरासता तेन्ना तूंच आमचो बाबार सांबाळ. अशें भाग्योन तोमासा बरोबर जेजूक आमचो सोमी आनी आमचो देव म्हूण सदां ओळखूंक आमकां कृपा दी. तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. Amen. देवाचो आदार आसूं दी सदां काल आमचे ताय. Amen. Monshace osoktai, devace bolpor solli, santo me deva curpe, sorgince moimeng Paolo, soiti vot mogar deva, vakanni moimasasna. Soiti vot mogar deva, vakanni moimasasna. Monshace osoktait, devace borbor solli, santo me deva curpin, sorgince moimeng Paolo, soiti vot mogar devak, vakanni moimasasna, vakanni mogar devak, vakanni moimasasna.